MPA मैदान GCAक दिवपाच्या प्रस्तावाक लागून क्रिकेट आनी हेर खेळांत महत्वाची सुदारणा करपाचो मार्ग मोकळो जावपाक शकता, जाका लागून थळाव्या खेळगड्यांक बरी संद मेळटली. MPAन NOC दिवची, वास्कोचो आमदार कृष्णा साळकाराचे गाराणे. आयतारा श्रावणी स्पोर्ट्स क्लबान MPA मैदानाचेर क्रिकेट सर्तीचे आयोजन केल्ले. ह्या वेळार तरणाट्या खेळगड्यांक आपले कळाशी दाखोवपाची संद मेळ्ळी. पळयात रंगतदार खेळ. वास्कोचो आमदार कृष्णा साळकारान मुरगांव बंदर प्राधिकरणाच्या मैदानाविशीं सरकाराकडेन उलोवपाचें आश्वासन दिलें. आयकात. रिक्वेस्ट केल्ले की हो ग्राउंड तुम्ही आमकां दिवचो थ्रू GCA नाल्यार खंयच्याय दुसऱ्या एजन्सी कडल्यान आमी तो करून घेता म्हणून. पण MPTकूय कळपाक जाय की तांची सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें तरी आसा आनी हो ग्राउंड असो न्ही की आनी कित्याक पयलो यूज जातालो आनी आतां तो आमी मागता. आमी जो पयलीं पसून हो ग्राउंड आसा तुमकां आतांच सांगलें हांवें, आर्लेम ट्रॉफी जावं, जॉनी मेमोरियल फुटबॉल टुर्नामेंट जावं, नाल्यार बांदोडकर ट्रॉफी जावं, ह्यो सगळ्यो ह्या जागेर जाल्यो. इंडियेचे आज तुमी व्हडले व्हडले क्रिकेटर पळयता ते ह्या ग्राउंडार खेळून म्हाका दिसता आज ते व्हडले क्रिकेटर जाल्ले आसा आनी त्या खातीर आमच्या वास्कोच्या भुरग्यांक ग्राउंड आसप हो खूब म्हत्वाचो. आमी आतां बुटेबाट ग्राउंड रिनोवेट केला, नाजाल्यार आनी एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जाता, आमी तिलक मैदान टोटली नवो करता. ही एक गजाल जाली. पूण क्रिकेटी खातीर एक डेडिकेटेड ग्राउंड आसप तर म्हाका दिसता काळाची गरज आसा आनी तशें जालें जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या भुरग्यांक चान्स मेळटलो हांगा खेळपा खातीर. GCAक सांगून नाल्यार गव्हर्मेंटा कडल्यान प्रेशर मारून ताचें सौंदर्यीकरण करप नाल्यार ताचेर टर्फ घालप हें सगळें आमी करूंक शकता. पूण त्या खातीर आमी सांगलें की MPT तुमी खर्च काय करता, आमी खर्च करतात, तुमी फक्त आमकां NOC दिया. पूण तांणी अजून पर्यंत आमकां हें करूं ना. हांवें कालूच ऑनरेबल CM म्हणजे आमी डायरेक्टली सेंट्रल एजन्सीजांक बरयना, आमी डायरेक्टली CMाक बरयला की हो ग्राउंड तुमी आमकां मेळोवन दिवचो म्हणून MPT कडल्यान. आनी हांव MPT कडल्यान रिक्वेस्ट करता की जाता तितले बेगीन तुमकां सपोज तुमकां MPT आज हांगा खूब ग्रो जाल्या आनी MPTकूय खूब बिजनस मेळ्ळा, तेन्ना तुमची जबाबदारी आसा, तुमची सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ती वळखून तुमी हो ग्राउंड काडून ह्या भुरग्यां खातीर दिवपा जाय. आमी MPT कडेन दोनदा सांगिल्लें आसा, आमी ऑनरेबल CMाकूय रिक्वेस्ट केल्लो आसा की हो ग्राउंड आमकां दिवचो म्हणून. आनी तशे खुबशे पेरंट्स आसा, म्हणजे कांय ना म्हणल्यार 200-300 पेरंट्स आमचे कडेन येवन आमचे कडेन मेळटात, आमकां डिस्कस करता हें करचें म्हणून. सो आमी ठरयलां की फुडल्या ह्या 2-3 म्हयन्या भितर ह्या सगळ्या पेरंट्सांक एकठांय करपाचें, जे म्हजे कडेन आयला तितले, आनी तांचो एक मुवमेंट स्टार्ट करपाचो. हांव सगळ्या पेरंट्सांक कडेन रिक्वेस्ट करता, भुरग्यां कडेन रिक्वेस्ट करता. आमचें लायफ आज हांगा म्हणजे काबार जावपा आयलें, पूण फुडलें आमचें जें फ्युचर आसा, आज आमी पयले धाकटे माणकुले भुरगे सुंदर क्रिकेट खेळटालीं. वॉज MPT ग्राउंड. हांव धाकटो व्हडलो हांगा जाल्लो, हांगालो कावन्सिलर हांव, म्हाज्या वॉर्डान पडटा हांव हांगा पांय फोडून घेतलेले आसा, ह्या गांवाचे खवळलेले आसा. हांगा दिलीप वेंसरकर, जशें आमचे दाजी बाबान म्हटलें, हांगा वेंसरकर, जवाहरलाल सेना, इतले व्हडले प्लेयर हांगा खेळून गेल्लेले आसा आनी एक रणजी ट्रॉफी खेळून गेल्लेले आसा. तेन्ना हांव पळयलेले आसा एक ग्राउंड, ही एक आयडेंटिटी आसा ह्या ग्राउंडाचे. हेजे व्हडले स्टार प्लेयर खेळून गेल्लेले आसा, ही मेंटेन करपाक जाय. फाटीं मदीं अशें आमकां आयकूंक येयलें की एक 5-6 वर्सां पयलीं की हांगा MPT आतां एक वेअरहाऊस कंटेनर यार्ड करपाचें आसलेलें. त्या टायमाचेर आमी एज अ कावन्सिलर तेन्ना हांव आमी हांगा येवन आमी सगळ्या लोकांक जमा करून आमी अशें एक एजिटेशन काय केल्लेलें की हांगा दिवचें ना म्हणून. खंयसर थंय MPTन एक स्टेप फाटीं घेतलें. म्हणजे MPT खबर आसा की हांगा समज तेंच्यांनी कितें केलें जाल्यार हांगाले लोक ओगी रावचे ना. आनी सांगता जशें दाजी बाबान म्हटलें तशें CMाक विचारून करपाक जाय, करपाची गरज आसा. त्याच्या भायर हांगा जे लोक जे आहा लोकल आहा तेंच्यांनी कंपल्सरी हांगा येवपाक जाय, ते येतले येवपाक रेडी आनी म्हणजे ते खंयच्या एक्सटेंडार वचपाक रेडी आसतले. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, समृता खडगांवकर आनी मुझेफ शेख.